व्हिडिओ रेकॉर्डिंग कर आनी एफआयआर घाल सगळ्यांचे. आरएफओ, तुमकां डायरेक्शन दिता हांव. सगळ्यांचे हें कर, तांकां व्हिडिओ रेकॉर्डिंग कर, सगळ्यांक एफआयआर घाल तांचे for disturbing and obstructing the government servant from performing their duties. सकाळी लेडीज भुरगीं भुरगीं मोटरसायकल. सगळ्यांचेर घाल एफआयआर, सगळ्यांचेर घाल. येना फुडें तेंचें काम पयलीं करचें. फाल्यां सकाळी जर मेले, जर कोणी हांगा हत्तीन चिड्डून मारले जाल्यार ते कॅज्युअलिटीज म्हणटले मागीर ते. आनी मारपाची गरज ना सर. तो violent जातलो तो. सुद्दां जर जाय. व्हायलंट जातलो. लोक हांगा डिस्टर्ब करतात, डिस्टर्ब करतात. सपोज जर तो व्हायलंट जर जालो हत्ती जाल्यार कितें? कोणा कोणाक तो कसो मारता तो हत्ती, ताणी पिक्चरांनी तरी, मुवींनी तरी पळयला आसतलें. तो सोडीन धरता, जमनी आपडटा, पांय दिता वयले. लोक मागीर कंपेन्सेशन सोदतले गव्हर्मेंटा कडेन. It will be the inefficiency of the government, they will say, because government did not take the proper measures for that. पण हे लोक समजून घेना की आमी थंय दिसप म्हळ्यार सुद्दां हत्ती व्हायलंट जावपाक शकता. These people are trained, they know the body language of the animals. ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसता, बॉडी लँग्वेज खबर आसता तांकां ती जनावरांची. So they know we should not disturb them. Even हांव म्हाका येवपाक सोदिनासलें, कित्याक फक्त दोन तीन कडेन म्हाका दोन तीन फावट इन्स्ट्रक्शन दिलें हांवें पुलिसांक, तरी पुलिसांक ते लोक आयकना. लोक पुलिसांक आयकना म्हणून म्हाका हांगा येवचो पडलो. खंय तरी जे लोक आसात, खंय तरी गॅदर जातात, खंय तरी तेचे फोटो काडप, व्हिडिओ काडप हे खातीर खंय तरी तो डिस्टर्ब जाता आनी खंय तरी लोकांची जी शेती आसा ते लुकसाण करीत आसा. लोकांची मागणी आसा की खंय तरी ताका बरे रितीन पावोवपाचें. पूण आयज डेप्युटी कलेक्टर शिवप्रसाद नायक हांच्यांनी विजीट केले स्पॉटार आनी तांच्यांनी डायरेक्ट सांगलेलें आसा, जर कोण ताका डिस्टर्ब करतना दिसता जाल्यार ताचेर एफआयआर करचे अशें तांच्यांनी डायरेक्ट पुलिसांक इन्फॉर्म केल्ले आसात. एकंदर जर पळयत जाल्यार ताका खंय तरी तेचे जे कळप आसा, तेची हे जे हतीची जी गँग आसा, थंय ताका वचपा खातीर वाट मेळना. त्या खातीर खंय तरी तो तो पेडणे वाठारान, जे पेडणे महाराष्ट्र आनी गोंय बॉर्डरीक जे विलेज आसा, थंयसर तो सद्या फिरत आसा. एकंदर जर पळयत जाल्यार ताका महाराष्ट्रान पावपा खातीर सद्या ट्रॅक सुरू आसा. ताका बरे रितीन पावपाचें सुद्दां सुरू आसा. पूण खंय तरी लोकांचे जे महाराष्ट्रान पावल्या उपरांत खंय तरी ते फायर वर्क करतात, त्याच्या खातीर परत तो रिटर्न गोंयान येता, परत लोकांच्या शेतार बीन घुसता आनी धुमाकूळ घालता. हे खंय तरी जाल्लें आसा. सद्या गेले 4 ते 5 दीस हो इन्सिडंट आमकां सद्या पळोवपाक मेळटात. ते एकंदर आयज डेप्युटी कलेक्टरान वॉर्न केल्लें आसा की जर कोण अशें दिसता जाल्यार तेंचे डायरेक्ट एफआयआर रजिस्टर करचें म्हणून. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी. आसा तो हत्ती ओमकार आसा न्ही, ताका हें करपाक. अरे बाबा, ताका हांवें इन्स्ट्रक्शन्स दिला, that is between the forest of Maharashtra आनी गोवा. ताजे आमी इन्स्ट्रक्शन दिला, ताका सेफ जाग्याचेर व्हरून सोडपा खातीर जी कितें करपाक जाय पळय न्ही, ती दोनूय कडल्यान इन कॉर्डिनेशनान सुरू आसा, मॉनिटर करता. विश्वजीत राणे तुमचे कडेन उलयता तेच्या बद्दल? हय. ओके.